साखळे नगरपालिका वाठारात सौर ऊर्जा मिशन चालीक लायतले। ह्या उपक्रमा खाला पालिका वाठारात लोकांच्या घरांचेर सौर ऊर्जा पॅनल आनी किट बसोवपा खातीर लोकांचे पंगड तयार करतले अशें नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हांणी सांगलें। हे संबंदी लोकां वांगडा बसका घेतले। सौर ऊर्जा प्रकल्पांतल्यान लोकांसयत सरकाराक फायदो जावचो म्हणून यत्न करतले। ह्या उपक्रमात साखळेच्या नागरिकांनी व्हडा संख्येन वांटेकार जावचे अशें आवाहन नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू आनी उपनगराध्यक्ष दयानंद बोरेकर हांणी केलां। बिचोली म्युनिसिपालिटीचे जे विजय नाटेकर चेअरपर्सन आसात तांच्यांनी पूर्ण बिचोली सोलरायज करपाचो इनिशिएटीव स्टार्ट केला आनी खरीच बरी गजाल आसा तें म्हाका कळ्ळें आनी तांचीच प्रेरणा घेवन आनी तांचे गायडन्स तांच्या बरोबर जितो नाटेकर म्हणून आसा तांचे गायडन्स घेवन आमी चिंतलें की आमची साखळी तांच्यांनी ज्यो रिसर्च केला which is good agencies to install हें सगळें इनपूट घेवन आमी चिंतलें की आमी साखळी वासियांक उलो मारचो की आमची पूर्ण घरां जी आसा ती सोलरायज जावची। जेन्ना हातान डेटा आयलो तेन्ना कळ्ळें की इतलो उपयुक्त डेटा आसा फॉर सोलरायझींग लोकांक खूब ते रिजनेबल जातले। म्हणजे तुमकां बारीकशेंच सांगता, एक जेका सर्वसाधारण 2000 बील येता पळय त्या मनशाची पूर्ण घर 70,000 सोलरायज जावं शकता आनी ही उपलब्धी सरकारची आसा कारण इतली मोठी सबसिडी मेळटा। ताच्या बरोबर विदावट कोलॅटरल लोनूय बँके दिवपाक तयार आसात आनी 30 इयर्स अशे वॉरंटीज आसा। जेन्ना आमी हे सगळ्यांनी कावन्सिलरांनी हो तांचो डेटा स्टडी केलो तेन्ना आमकां खरेंच बरें दिसलें। आमी तांच्या कडसून प्रेरणा घेतली। जांकां जांकां ह्या मिशनान जॉयन जावपाचें आसा, मिशन म्हणजे ऊर्जा साखळी जो मिशन आसा आमचो सौर्य मिशन ऑफ साखळी, त्या मिशनान तुमी हातभार लाया आनी एक आमी देख दवरून दवरुया की सगळी साखळी जी आसा ती सोलरायज जाली अशी म्हणून। आमी सबंद आमच्या म्युनिसिपालिटीक सोलर सिस्टम केला। जो विशय आसलो हो सीएमान आमकां सांगलेलो आनी सीएमान सांगलें फूल सोलर करा आनी तुमकां बील सुद्दां हेजे कमी येतलें। हेज्या प्रमाणे आमकां 60 ते 65 हजार रुपया बील हे आयज आमच्या हेज्या प्रमाणे आमकां ते झिरो बील येतलें आनी वयल्यान आमकां परत जी इलेक्ट्रिसिटी जी आमकां हे वयतात तांकां रिटर्न वयता पळय ते आमकां पयशे गावतले। ताका लागून हांव साखळेकारांक सबंद सांगूंक सोदता की आमी म्युनिसिपालिटीन असो एक हें घेतला की सगळ्या साखळेकारांनी सोलर करचें। जे सोलर करतना एक एकटो करपाचें ना, कळ्ळें, ग्रुपान जर करीत जाल्यार ते सवाय पडटले आनी गोवोरमेंटाची 60% सबसिडी आसा। हांव मागता सगळ्यां कडेन की जे जे बील 2000 आसा ते ताका सादारण एक 60,000 सुमार खर्च येता तो सोलर करपाक, कळ्ळें न्हू। जेन्ना ग्रुपान करतले तेन्नाच तो 60,000 जातलो। एक 50 जाणांचो ग्रूप करून जर ते करप जाल्यार हे सवाय पडटा आनी हे सोलराचे 30 वर्सां पासून तेजी हें आसा वॉरंटी आसा तांकां 30 वर्सां पर्यंत आनी सादारण तुमचे 3 वर्सां या 2.5 वर्सांनी जे पयशे तुमी घालता पळय ते सुट्टा आनी तेजे गोवोरमेंटाची सबसिडी तुमकां एक 2-3 म्हयन्यांनी ती येता। हांव सगळ्या साखळेकारांक सांगूंक सोदता की सगळ्यांनी आतां स्वयंपूर्ण जावचें अशें म्हाका दिसता।